गोंयान एक नवो कायदो हाडला जो राज्यभरातल्या पाळीव प्राण्यांच्या मालकांचेर महत्वाचो परिणाम करूंक शकता। राज्यपालांनी गोंय जानवरां प्रजनन आणि पाळीव प्राण्यांच्या कायद्याक मान्यताय दिल्या। नियमन आणि सुरक्षिततायेचेर लक्ष केंद्रित करता अशें दिसता, पूण खरें म्हटल्यार खंयच्याय जानवरांक जाती क्रूर अशें वर्गीकरण करपाचो, ताच्या प्रजननाचेर बंदी घालपाचो आणि मालकांक दंड दिवपाचो व्यापक अधिकार तो सरकाराक दिता। राज्यपालांची मान्यताय मेळिल्ल्यान गोंयचे जानवरां प्रजनन आणि पाळीव प्राणी कायदे लागू जाला। हांगा एक ट्विस्ट आसा, खंयच्याय जातीक वा प्रकारच्या प्राण्याक क्रूर अशें लेबल लावपाचो अधिकार आता सरकाराक आसा। एकदा त्या प्राण्यांक नेमून दिले उपरांत प्रजनन करप वा ताची मालकी घेवप लेगीत बंदी आसा। सध्याच्या मालकां खातीर हो कायदो एक तातडीची मुजत आसा। तांणी 30 दिसां भितर पशुसंवर्धन संचालकाक कळोवचे पडटले। ते उपरांत 60 दिसां भितर नसबंदी करची पडटली आणि पडताळणी म्हणून अधिकृत प्रमाणपत्र मेळोवचे पडटले। नेम पाळूंक ना जाल्यार परिणाम गंभीर आसूं येता। 3 म्हयने मेरेन बंदखण, 50,000 रुपया मेरेन दंड आणि सक्तीची समाजसेवा। या कायद्यान सरकाराक व्यापक अनियंत्रित अधिकार दिल्यात। फुडें खंयच्याय सुण्यांच्या जातींक लक्ष करूं येता हाची अपुरी म्हायती आसा अशें टिकाकारांचें म्हणणें आसा। पाळीव प्राण्यांचे मोगी आणि प्रजनन करपी समजूतदारपणान हुस्को करतात, पूण हल्लो आणि बेकायदेशीर जनावरांच्या वेपाराच्या वाडट्या घडणुको आड उपाय म्हूण हे एक गरजेचें पावल आसा अशें समर्थकांचें म्हणणें आसा। गोंयांतल्या पाळीव प्राण्यांच्या मालकांक संदेश सरळ आसा, नव्या नेमांक पाळो दिवचो, नाजाल्यार परिणामांक तोंड दिवचें। सध्याचो प्रश्न आसा, ह्या कायद्या खाला सरकार आपले अधिकार कितले मेरेन वाडयतले। गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकार आणि ओमकार देशप्रभू।